आतां पयले सुवातेर एक कानून तांणी येदोळ सांगले करडू प्रती एक ड्राफ्ट करून तांणी ते बिल जावन तांणी कितें पार्लिमेंटान दवरूंक आसा. थंयसर बहुमतेन ते तांणी घेवंक आसा. बहुमतां मेळ्ळ्यार ते उपरांत ते कितें अध्यक्षक आमच्या प्रेजिडेंट दवरूंक आसा आनी तांच्या ओपिकेंत ते कानून जावन बदलता. देखून हे आतां खाली आमकां प्रस्तापाक मात दवरला, तुमी पळया चिंता उपरांत तुमची तुमची सलाह सुचन दिया ह्या रितीर आतां आसा. कशें आमी एक मिटींग करता आसतना आमी एक सभा आपयता आनी म्हणटा अलेले आमी चिंता पाठयला आनी उपरांत अले कितें कशें आमी मुखार वशी येता म्हण सांगून एक आमी कितें एक खाम या कितें एक आमी घेता आसतना आमी कशें लोकां मुखार दवरता तशेंच तांणी ह्या सगळ्या भारतीय प्रजे मुखार दवरलां आनी सर धर्माच्या आनी समुदायाच्या लोकां मुखार दवरलां. हे कानूनांत मुख्य जावन तांणी चार संख्यो सांगत हाडल्यात. एक जावंक पुरो लग्न, विच्छेदन आनी कितें भुरग्यांक आमी एडॉप्ट करचें. आंबेडकरानच हे कितें संविधान रुपीत करता आसतना हे सगळ्यांक समान नागरीक हक्क विशयांत वा ते कायद्या विशयांत ताणें उल्लेख केल्ले आसा. कोणाक संविधान ड्राफ्टिंग कमिटीच्या मुखार दवरलें आनी त्या वेळार थंयसर मुस्लीम मतान आनी विरोध पण आयले ते थंयच उरलें. देखून तें आसा आर्टीकल 44 कितें आतां आमी चर्चा करची मुख्य विशय आसा ती तातूंत जर तर गरज पडल्यार मुख्य जावन चलयांक तांच्या कानूनाक म्हळ्यार आमचे आमी आतां इंडिविज्युअल कानून आमी फॉलो करनासा, सगळ्यांक एक आमी बंद एक एक कानूनान दवरता, दुसऱ्या धर्माच्यांक हें करना, कितें दुसऱ्या तांची रीत पाळूंक सोडिना, हांचे पाळूंक सोडिना अशें करून एक कितें तांचे आतां कितें चुनावानाक एक उरल्या म्हळ्यार सगळ्यांचो वोट घेवच्या खातीर म्हणून दिसता. समट आनी सावाला मोगाजानो समर्थ आनी सवाला कार्यक्रमाक तुमकां समेस्तां की स्वागत. आजकालच्या दिसांनी UCC uniform civil code समान नागरिक संहिते ह्या विशयांत आमकां मस्त आयकूंक मेळटा. आनी तशेंच हें आयकत आसतना काव जेणी बघता जायतीं सवालां येतात आनी ताच्या मागीर कितें जाता कोण ना म्हूण न्ही मस्त जाणांनी उसारचें आमकां आयकूंक मेळ्ळां. देशच्या तर्फेन हें काम आसाळी ह्या विशयांत केल्लें आसा. ह्या विशयांत चडीत समजणी जोडच्या खातीर आयच्या ह्या संवाद कार्यक्रमांत आमी चर्चा चलयता, संवाद चलयता आनी आमचे संगी हो संवाद चलोवंक आसा मानादीक पावल सेबॅस्टियन डिसोजा. पाद्राबाची मोटव्यान परिचय करचे तर फादर पावल सेबॅस्टियन डिसोजा तो नायनाट फिरगजीचो 2015 इसवेंत ह्या जाकी दीक्षा मेळ्ळ्या उपरांत 2 वर्सां रुजय कातेद्राल फिरगजींत सहायक विगार जावन ताणें वावर दिलो आनी त्या उपरांत गोवळी केंद्रांत सेमिनारिस्त डिग्री शिकप करचे आसात तांची उस्तुवारी पळोवंक शिस्त पळोवंक पाद्राबान थंयसर 1 वर्स वावर दिला आनी त्या उपरांत बिसाहेबान ताका सुळ्ळ्या कानून पदवी शिकोवंक थंयसर धाडलो आनी सुळ्ळ्या फिरगजींत वस्ती करता आसतना 1 वर्स कानून पदवी शिकप केलें आनी उपरांत 3 वर्सां पंजा फिरगजीचें कोपेल बेळ्ळारे म्हूण आसा त्या फिरगजींत स्वतंत्र अधिकार ह्या थंयसर जबाबदारी खाण घेवन त्या कोपेलाच्या लोकांचे आत्मीक बरेपण करता आसतना सांगाताच सुळ्ळ्यांत 3 वर्सां कानून पदवी शिकप परत्यान मुंदवारिलें आनी तें कानून पदवी शिकप जाल्या उपरांत वालेन्शिया फिरगजींत रावन 1 वर्स कोर्तींत तांणी अनुभव जोडला. थंयसर वचून वादविवाद करून आनी त्या कोर्तींतलें काम करणं आनी प्रस्तुत ते बिसाहेबाच्या घरा एस्टेट ऑफीस म्हणून आसा. आस्ती पास्तीचें काम आनी थंयसर चलता आनी त्या विभागांत त्या दफ्तरांत एसिस्टंट मॅनेजर जावन आनी सांगाताच कॉर्डेल फिरगजींत सहायक विगार जावनूय ते वावर दिवन आसात. ह्या सर राटावळी मदें हांगासर आमचे मदें हो अनुभव दिवंक आनी तशेंच वांटून काण घेवंक आयल्यात, समजणी दिवंक आयल्यात. तुमच्या सर्वांच्या नांवान हांव तांकां स्वागत म्हणटा. Welcome father. Father, तुमच्या लागीं पयलें सवाल विचारचें, आजकाल आमकां मस्तू UCC ह्या विशयांत आयकूंक मेळटा आनी मस्त जाणांक कावजेणी उपजल्या, भिरांती उपजल्या आनी ता देखून तयार करच्या खातीर तेणें वर्कशॉप कामासाळां पर करते आसात. हें you see सी काले म्हणून एक मोठ्यान सांगेत गी आमच्या वीक्षकांक. पयले सुवातेर हे you see सी म्हणजे युनिफॉर्म सिव्हील कोड, समान नागरिका संहिते आमकां कन्नडान म्हणटात पूण आमी कायदो म्हणयात कोंकणींत. ओके, अशें हें आतां बारी चर्चेची विशय जाल्या आनी ह्या संदर्भार आतां सगळ्यांनी जावं पुरो सगळ्या धर्माच्यांकी आतां सांगाता मेळोवन एक कितें आमचो एक निर्धार सरकारा मुखार म्हणजे आतां हे आतां आमचे कानून आयोग तो आतां 22 म्हळ्यार 22वो कानून आयोग लॉ कमिशन आमी म्हणटा तांणी हो प्रस्ताव सगळ्या नागरिकां मुखार दवरला. आनी दोन संगत्यो आसात, एक सामान्य लोकां तावन अभिप्राय घेवची आनी दुसरें जावन आसा सगळ्या समुदाया तावन खंयच्या धर्माच्या समुदाया तावन अभिप्राय घेवन कितें मुखार मेट काडयात म्हणलें चर्चा चलोवच्या की हें you see C civil कितें कितें युनिफॉर्म सिव्हील कोड हें आतां उक्त्यान दवरलां अभिप्राय घेवच्या खातीर. आनी हांगासर आमी हें you see सी कितें आसा तें आतां प्रस्तुत आतां नव्यानच खंय घडलें न्ही. कितें म्हणल्यार आमच्या संविधान आमचें कॉन्स्टिट्युशन आसा तातूंत चवथ्या भागांत तातूंत directive principles of state policy म्हूण सांगून एक आसा ते चवथो भाग आनी तातूंत हें कितें आर्टीकल 44 आर्टिकल 44 हें येदोळूच आमचें कॉन्स्टिट्युशन फॉर्म करतनाच हें हाडलां तातूंत. पूण ते त्याच कानूना रितीर कितें कोर्टीन खंयच्यान ती तें हाडूंक जायना बघा ते गरजे प्रमाणे घेवयेत म्हूण सांगून मात्र आसा. देखून हें आतां कितें आमचें केंद्र सरकार हें मंडन करून ते उपरांत सगळ्यांकी एकाच कानूना पोंदा हाडूंक हें कितें you see सी म्हणजे युनिफॉर्म सिव्हील कोड हाच्या सकयल हाडूंक हें कानून जावन रुपीत करूंक प्रयत्न करना आसा. देखून आतां हांवें येदोळ सांगले प्रमाणे कानून आयोगान हें लोकांच्या म्हणजे सगळ्या नागरिकाच्या मुखार हें दवरलां. तुमची कितें तुमची सलाह आसा, तुमचें कितें तुमची तुमचें तावन कितें येता तें ओपिनियन घेवंक म्हणजे आमचे सगळें जे सगळें सर्वानुमतेन तें जावच्या खातीर तांणी आमच्या मुखार हें दवरलां. ओके, तुमी आतां सांगलें काल म्हूण सांगल्यार हें संविधानांतूच आसा म्हणून ताका येवचे पयलें एक सवाल तुमच्या लागीं विचारता हांव. आतां तुमी सांगलें सगळ्यांकी एक रुपाचें कानून हाडचें म्हणून, हाचो अर्थ काल म्हूण जाल्यार आमच्या देशांत प्रस्तुत वेगवेगळीं कानूनां आसात गी या एकच न्ही कानून आसचे सगळ्यांकी? सगळ्यांक म्हळ्यार आतां येदोळच्याक आमच्या धर्मावर कानून आसा. आतां जावं पुरो आमचे जाग्याक घेता आसतना हिंदुआंच्या आनी हेर त्या धर्माच्या हिंदू सक्सेशन एक्ट आसा, आमकां इंडियन सक्सेशन एक्ट आसा क्रिस्तांवांक. अशें म्हणजे आमच्या जाग्याचे उत्तराधिकपण कशें मेळटा आसतना वेगवेगळें आसा, जागो वांटून दिता आसतना जावं पुरो. आनी आतां हें कानूनांत मुख्य जावन तांणी 4 संगत्यो सांगत हाडल्यात. एक जावं पुरो लग्न, विच्छेदन आनी कितें भुरग्यांक आमी एडॉप्ट करचें, आमी भुरग्यांक घेवच्या विशयांत आनी सांगत आस उत्तराधिकपण म्हणजे आस्तीचे वांटे करता आसतना ह्यो 4 संगत्यो बळान आनी ह्या युनिफॉर्म सिव्हील कोडाच्या पोंदा हाडलां. देखून हे खंयचेय दुसऱ्या संगतींक आतां हाडूना, हे एक प्रस्ताव मात दवरला तांणी. ह्याचे करडो प्रती कितें म्हणटात हाचे ड्राफ्ट ड्राफ्टींग येदोळ जावना. देखून हे हाच्या पोंदा हाडिल्ल्यान आतां हे चर्चेन आमकां इतलेंत रितीन आमी चर्चा करीची म्हूण सांगून तें कांय आमकां दिसून येना कित्याक ड्राफ्ट आमच्या आतां मेळोवना. अशें जावन हे 4 संगतींक मुख्य जावन तांणी आमकां कितें त्या 4 संगत्यो ह्या युनिफॉर्म सिव्हील कोडाच्या पोंदा हाडलां. आतां ह्या कानून आयोगान असो प्रस्ताव दवरला पूण आज कराडू प्रती ह्या ड्राफ्ट काल म्हणटा आमी ते आणखी तयार जावना. ह्याच विशयांत आमच्या देसीजन कातोली सभेन तांणी प्रेस कॉन्फरन्सांत आमकां पयलें ड्राफ्ट कॉपी दिया म्हूण विचारल्या. आतां हें ड्राफ्ट कॉपी नासतना काल 4 संगती आतां तुमी सांगले आसा ते सांगल्यात पूण कोणूय सांगचें जाल्यार काल म्हूण सांगचें म्हळ्यार एक ताजे एक प्रती तयार जायनासतना असले असले संगती तातूंत आसात म्हणटा आसतना आमकां ते जाय गी नाका गी म्हूण लोकांनी अभिप्राय दिवं येता. ते नासतना काल म्हणून कशें लोकांनी कशें तांचे अभिप्राय दिवं येता? वय, देखून आमी आतां इल्ले फाटीं गेल्यार एंटी कन्वर्शन बील कर्नाटकान हाडलें, ताचें सारकें रूप तांणी पयलींच दिल्लें. म्हणजे आतां ड्राफ्टिंग जाल्लें आनी अंतू कोणाक कसली शिक्षा जाता आनी आमी जर तर कन्वर्शन एकल्या मनशान आपणाक स्वतंत्र जावन आपणा जाय जालो धर्म विंची तर खंयच्या रितीन मुखार वचयेत म्हणून सांगून पहिल्यांच ड्राफ्ट आसलें. म्हणजे हांवें तें विंचयेत म्हजे स्वा कुशीन हांवें विंचयेत हांवें एक मेजर जाल्ले उपरांत विंचयेत आनी कितें कितें ताजी रीत आसली रिवाज आसली ती करयेत. ताच्या विरोध जावन जर जबरदस्त जावन वा ताच्या फोर्सफुली तांचो आसलें फोर्सफुली आनी तें आसा देखून आमच्या स्वतंत्र विरोध जावन जर तर आनी एकल्याक व्हडनान धर्म स्विकार करून करता तर तें कितें जालें कन्वर्शनाच्या अंडर फोर्सफूल कन्वर्शन जाता आनी ताका शिक्षा जाता. पूण हांगासर ड्राफ्ट नासतल्यान आमी कितें खंयच्या रितीन मुखार वचत म्हणल्यार आनी राखून पळोवचें पडटा. वय म्हळ्यार एक एक गाब उठयल्या हय पूण काल म्हूण सारकें कांय सांगचें बरी ना. जावं दी आतां दुसरो विशय काल विचारचें म्हूण सांगल्यार आतां आमकां ह्या संविधानाच्या आर्टिकल 25 प्रमाणे हर एक लागीं ताज्या ताज्या अंतस्करणा प्रमाणे ताणें धर्म विंची येता आनी पाळी येता आनी ताजे तशेंच ताणें प्रसार करी येता हें पुरा हक्क आमकां संविधान दिता. सांगताच आर्टिकल 44 तुमी आतां सांगिल्लें काल म्हूण जाल्यार एक रुपाचें कानून हाडून की तेंच्यानी एक अवकाश करून दिला म्हणून आतां हे दोनी एकामेकाक थाळ पडना न्ही तद्विरुद्ध जायल्ले बरें जायना न्ही. आतां तुमकां हाच्या विशयान संविधान विशयान सांगचें तर म्हणजे गरजेचें. आतां आर्टिकल 14 म्हणजे 14 न्हू आमकां 26 पर्यंत 24 म्हणसर तें इक्वालिटी फ्रिडम हाचे विशय उलयता. म्हणजे आमकां हर एकल्याकी समान रितीर आमचे आमचें जियोवची रीत आमकां हर एकल्याकी आसा आमची भास जावंक पुरो हें सगळी ताच्या पोंदा येता. तेंच 25 जावन 30 पर्यंत आमच्या धर्मा विशयांत येता धर्म आमी कशें करी. पूण तातूंय तुमी आतां सांगिल्ले प्रमाणे आर्टिकल 25 25 ते कितें म्हणटा ते आमी आमचो धर्म आमी कसो विंचयेत आनी आमी विंचलो धर्म आमी जियोवची रीत आनी हांवें म्हजो धर्म कसो प्रसार करयेत हे आमकां दाखोवन दिलां. देखून तें आम धर्मा विशयान जालें. आतां तुमी हाच्या कितें आर्टिकल 44 4.5 गेल्यार थंयसर आमी ह्या कितें युनिफॉर्म सिवील कोड सगळें एकच कानून सांगून दिलां. थंयसर तांणी त्या हांवें येदोळ सांगले प्रमाणे 4 संगत्यो मा दिल्या तांचो आमकां आमचे धर्म विशयांत धर्मा विशयांत आनी कांय तांचो दिवना. तांचो आसचें तें मेनली जावन फॅमिली लॉ कितें कौटुंबीक कितें कानून आसा तें तांणी तें मुख्य जावन ह्या युनिफॉर्म सिवील कोडांत तें हाडलां. म्हणजे आमच्या कुटुंबा विशयांत म्हळ्यार कुटुंबाचें कितें कानून आसा तें हाडलां. जावं पुरो हांवें येदोळ सांगलें लग्न विच्छेदन आनी भुरग्याक आमी कितें पोसकें घेवचें आनी उपरांत उत्तराधिकपण ताका कशें वांटून येता हें सगळ्यांक येदोळ हांव तर्काक येदोळ सायलां ट्रिपल तलाक तें आसा न्ही गे त्रिपल तलाक तें आसा तें येदोळूच तांणी बॅन करून जालां 2019 2019 20 येदोळूच करून जालां. तशें तर असलें संगतींनी सगळ्यांक एकच कानून पोंदा हाडूंक. पूण हें आतां मात्र न्हय आसलें हांवें स्वतंत्र पूर्व जावन जावन ब्रिटीश ह्या हें भारत कोणें आळवी केलां सगळ्यांनी हें हाडूंक प्रयत्न केलां. पूण त्या त्या वेळार सगळ्यांक ताका जाय जाल्लो प्रोत्साहन मेळोना आनी लोकांक तावन विरोध पण आयलें आनी मुख्य जावन कितें 1948 आंबेडकरानच हें कितें संविधान रुपीत करता आसतना हे सगळ्यांक समान नागरीक हक्का विशयांत वा ते कायद्या विशयांत ताणें उल्लेख केल्ले आसा. कोणाक संविधान ड्राफ्टिंग कमिटीच्या मुखार दवरलें आनी त्या वेळार थंयसर मुस्लीम मतान आनी विरोध पण आयले तें थंयच उरलें. देखून तें आसा आर्टिकल 44 कितें आतां आमी चर्चा करची मुख्य विशय आसा ती तातूंत जर तर गरज पडल्यार मुख्य जावन चलयांक तांच्या कानूनाक म्हळ्यार आमचे आमी आतां इंडिविज्युअल कानून आमी फॉलो करनासा आमी घेवन आसा म्हणजे वैयक्तीक रितीचें कानून आमी घेवन आसा. म्हणजे वैयक्तीक म्हळ्यार म्हजें एकल्याचें म्हणून न्ही म्हणजे धर्माचें. आतां क्रिस्तांव क्रिस्तांव धर्मा प्रमाणे आमी कानून चलयता ते कानूनाचें घेता आमी मुस्लीम मुस्लिमाचें आनी तशेंच हिंदवांचें कानून कितें हें 4 संगत्यो त्यो आतां सांगत हाडून सगळें एकच कानून हाडूंक पळोवचें. ओके ओके आतां खंयचें एक कानून हाडीचे जाल्यार या कसलें एक नवें कितें हाडीचें जाल्यार ताज्या फाटल्यान उद्देश आसता म्हळ्यार काल्या म्हणी बरेंपण जावचें तें सगळ्यांक जायनासल्यार सडाव जाणांक त्या वरवीं बरेंपण जायचें. आतां हें कानून हाडले वरवीं UCC कितें हाडचें प्रयत्न करते आसात हातूंत कितें बरेंपण जाता म्हूण ते चिंतात सरकार कितें चिंता या कितें बरेंपण जावचें आसा. हे आतां वयले बार आमी पळयत आसतना कशें दिसता म्हणल्यार आतां परवां 2024 सेंट्रल चुनावान आसा हे चुनावानाचें एक तराचें कितें गिमीक गी अशें म्हणून दिसता कित्याक हाच्या पयलें चुनावान जिखच्या खातीर एक एका संदर्भार एक एक मुखार दवरलें एक एक फावटी तें देवूळ बांदच्या विशयान जालें आनी एक फावटी कितें जे गायरांचे कानून ते मारच्या विशयान तें मस्त रितीचे गोवा तेणी तें हाडलें आनी आतां हे हाडून सगळ्यांक एक आमी बंद एक एक कानुनान दवरता दुसऱ्या धर्माच्यांक हें करना कितें दुसऱ्यान तांची रीत पाळूंक सोडिना हांचे पाळूंक सोडिना अशें करून एक कितें तांचे आतां कितें चुनावानाक एक उरल्या म्हळ्यार सगळ्यांचो वोट घेवच्या खातीर म्हणून दिसता की अशें म्हणूनय एक सवाल येता काय म्हणून उद्देश आसा उद्देश आसा ताच्या फाटल्यान असो म्हणून दिसता पूण हाच्या पयलेंचे पळयल्यार हाचे येदोळ पर्यंत आमकां जाय जाल्लो कितें ह्या कानुना हाडन आमचें जावं पुरो आमच्या भारतांत आमचे कितें सभा संस्कृती आसात संभ्रम आसात आनी सभार रितीचे धर्म आसात मुख्य जावन प्रमुख 10च्या चड मुख्य धर्म आसात आनी ह्या सगळ्या धर्माच्यांक एकच कानून हाडूं जाता की म्हणलें सवाल आतां आमी उदाहरण दिवचें तर भारतांत आमच्या मांस खावचें म्हणजे नॉन व्हेज आसतले आसात तरकारी जेवण सेवचीय आसात वेज आतां ह्या कानूना हाडटा आसतना एकच कानून हाडचें म्हण जालें तर आतां एक हें दोन हांवें आतां उदाहरण दवरलें प्रमाणे वेज की नॉन वेज की म्हणून वा तरकारी की मांसाहारी म्हण दवरचें आतां एक दबाव आनी एका पंगडा वयर घालीचे पडटा एकच सगळ्यांनी मांसूच खायचे मांसाहारी जायचे ना तर सगळ्यांनी सस्याहारी म्हणजे रांदवयत खायचे अशें एक एक पंगड खंडितान कश्टात हाच्या पंदा पण कश्टात देखून असले संदर्भ उदेवचे दिसून येतात जर तर ते जारी काडल्यार म्हळ्यार सगळ्यांचे स्वतंत्राक एक तांचे तांचे म्हणलें एक कितें संस्कृती रितीर संभ्रम चलोवचे आनी तांच्या जातीक धर्माक आनी तांच्या तांच्या भाशेक रितीन एक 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 रितीचे कानून आसा आनी ते येदोळ पर्यंत चलोवन आसा आतां हें सांगात हाडल्यार हें सगळ्याक एक एका रितीचे एक कितें बंदर दवरलें म्हण जायत की म्हणून दिसता वय म्हळ्यार हें कितें आसा की म्हूण सांगल्यार मतींत कोणाकी एक दवर न्हू केंद्रीकृत कर ती येदोळ कितें स्वातंत्र्य या कितें अनुभव करनासात ते करते गेले जाल्यार तो समुदाय वाडत बळवंत जायत देखून तांकां बांदून घालच्या खातीर कांय एक प्रयत्न चलते आसा कोण ना म्हणून चिंतचें हांवें खंडीत जावन अशें दिसता म्हणजे म्हणजे आतां सगळ्या समाज एकाचे दितात म्हळ्यार हे आतां एक पोरणें जावन गेला मोपली म्हळ्यार थंयसर ते आतंकवाद चडयतात ते हें लोकां मुखार दवरलां आनी ते सांगून आसात क्रिस्तांव म्हळ्यार धर्म प्रचार करतात धर्मांतर करतात अनेक लोकांक क्रिस्तांव करतात आनी आमी अंत काळार आसा म्हणलें हिंदू लोक दाखोवन दिवचे ते तांणी येदो प्रयत्न करूंक आसात हें आयकून आयकून पुरो जालां देखून आतां हे नव्या नांवार आनी त्या दोन धर्माच्या आनी हेर दुसऱ्या ताका लक्ष जावचे लक्ष अशें दुसऱ्या धर्मांक अशें आमी एक तरा बांदून घालया तुमी सांगले बरी म्हणजे तांकां स्वतंत्र चड दिवचें नाका तशें चिंतून जावंक की पुरो वय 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 आनी दुसरें काय म्हूण सांगल्यार हे आतां you see सी हाच्या विशयांत उलयता आसतना मदें एक सवाल म्हज्या मतींत येवचें आमकां क्रिस्तांवांक आमचें ते एक कानून आसा त्या भायर मुस्लिमांक तांचेंत आसा हेर जातीचें आसा आतां येदोळ पर्यंत कशें म्हूण जाल्यार त्या त्या धर्माक ह्या जातीक तांणी तांच्या तांच्या धर्मा प्रमाणे कितें तत्वां आसात कितें तांचो धर्म शिकयता त्या प्रमाणे रिवाजी पाळणा आसात आनी तें सरकार ताका ह्या कितें देश गौरव दिता हें आतां येदोळ पर्यंत हें येवच्या पयलींत म्हणचें हांवें एखाद्या वेळा असल्या ह्या सिच्युएशनांत कोणी एक व्यक्ती अतृप्ती आसलो मनीस कोर्टाक वचत जाल्यार ते जाल्यार खंयच्याक प्राधान्यता मेळटा म्हळ्यार धर्मा प्रमाणे पळच्या पाळच्या त्या कानुनाक गी ह्या देशाच्या कानुनाक चड प्राधान्यता मेळटा म्हणजे तुमी येदोळ पर्यंत येदोळ पर्यंत येदोळ पर्यंत आमचे कितें आमचे आतां आतां आमचे लग्नाचे घेतल्यार विशय आमचे क्रिश्चन मॅरेज एक्ट आसा आसा, आपल्यांक मुस्लीम मॅरेज एक्ट आसा आनी हांकां हिंदूंच्या हिंदू मॅरेज एक्ट आसा. आतां ते आमी आतां विच्छेदनाक येयचें जाल्यार आतां मुख्य जावन आमचो एक तांचो दाखलो जावन आमच्या काजरांत चे इगर्जेन कितें आमकां मेळटा मॅरेज सर्टिफिकेट मेळटा आमकां तीच आमी एक कोर्टीक दवरूंक आसा. देखून येदोळ पर्यंत आमच्या धर्मा प्रमाणे कितें आमी चलोवन आसलें हांव आतां आमच्या क्रिस्तांव धर्मा प्रमाणे कितें चलोवन तसो एक दाखलो आमी घेता. सरकार ताका दुसरीन एक दाखलो आमकां विचारना, तोच एक दाखलो म्हटल्यार तांचे रिवाज आसा, तांचे रिवाज येदोळ पर्यंत ट्रिपल तलाक आसलें म्हणजे 3 बोटी तलाक तलाक म्हणचे आनी विच्छेदन दिवचें अशें आसलें. 2019 इसवेंत तें काडलें तातूंत जर तर ताच्या विरोध आतां ते करता जाल्यार 3 वर्सां जाईल म्हणून सांगून आसा. आनी हिंदुवांक हिंदुवांची रीत आसा. देखून ही कोर्ट कितें करता त्या त्या धर्माच्या हें कितें हें आसा कितें एक्ट आसा म्हणजे कितें आमचे काजरी कानून आसा त्या ताच्या सकला हें घेवन आमकां त्या न्याय वदकसून दिता. आतां धर्मा प्रमाणे आनी धर्माच्या कानुना प्रमाणे एक तीर्प दिलें तातूंत दोगां मदीं एकल्याक अतृप्ती जाली, त्या अतृप्ती जाल्ल्या मनशान सिवील कोर्टाक येता. तो वळू कोर्ट कितें करता म्हळ्यार तुमच्या धर्मा प्रमाणे न्यायनिती जाल्या देखून तेंत फायनल म्हणटा की कान घेवन मागीर आनी दुसऱ्यांत तीर्प येवचे चान्स आसा. तुमी म्हणचे आमच्या कॅनन लॉच्या सकयल आमी विच्छेदान घेतिल्लो मनीस परत हांगा येता म्हणून तशें ते मुस्लिमांच्यान वय वय थंयसर आमी कितें तांकां निर्धार हें घेता तो थंय घेवच्या की चड थंयसो म्हणल्यार थंयची ती एक रीत रिवाज आसा, सिवील रीत आसा. तर सिवील कोर्टीक आमी डिवोर्साक एप्लाय करता म्हणजे डिवोर्साक आमी घालता आनी ताजे उपरांत ताची ती रीत आनी आसा ते तक्षणाक जायना, ताचो तो वेळ येता 6 महिने 1 वर्स 2 वर्सां 3 वर्सां अशें जावंक की पुरो तातूंत संबंद तातूंत विशय साबार येतात. फकत एक कितें विच्छेदना मात्र न्ही, ते विच्छेदन घेता आसतना गोवाची हास तितलो अर्दो वांट्याक येवंक की पुरो, मेंटेनन्स एलिमनी अशें म्हाका जिवनांश दी म्हूण सांगून विचारचें आसा. आनी भुरगीं जर तर आसल्यार भुरग्यांक कोणा सांगता धाडचें म्हूण सांगून ताचेंय आसा. आनी अशें सगळें म्हणटा आसतना तांचे सदां 3-4 वर्सां वेतात आनी हे सगळें सगळी रीत घेता. पूण थंयसर कितें आमचे आमचे कातोलीक हाचे प्रमाण जाला ते एक एक दाखले मात जावन घेता हांगा स्वतंत्र जावन कोर्ट तीर्प दिता, तीर्प दिता तातूंत एकल्याक संतोश जाता आनी एकल्याक इल्ले बेजार जाताच. अरे फट तीर्प दिता अशें जातात. हय हय आतां हें आसलें एक समान रितीचें कानून आयलें तर तातूंत येदोळ पर्यंत आमकां आसलो स्वातंत्र्य तो म्हळ्यार जाय जालो धर्म म्हाका विंचो आनी ताज्या मागीर हांवें पाळचो तो ताज्या मागीर प्रसार करचो हक्क तें पूर आसा. आतां असलें एक समान रितीचें कानून आयिल्ले प्रमाणे म्हज्या वैयक्तीक पातयेणेक कांय निर्बंध पडचो अवकाश चान्स कांय आसा की ना. आनी तूं येदोळच्याक तांणी दिल्ले 4 सुंगच्यो मात्र ह्या सिवील कोडांत आटापल्यात म्हूण सांगलां तांणी, 4 सुंगच्यो मात्र. देखून आतां येदोळ पर्यंत आमच्या क्रिस्तांव जागे वांटे करता आसतना जर तर गोव सरला त्या स्त्रियेक 3 1 वांटो आसा, उरलो वांटो भुरग्यांक तांच्या मदें वांटून घेवचो म्हूण अशें आसा. हे आमच्या कितें इंडियन सक्सेशन एक्ट म्हूण सांगून आसा तातूंत येता. जर तर हिंदुवांचें घेता आसतना हिंदू सक्सेशन एक्ट म्हूण सांगून सेपरेट तांकां दुसरेंच आसा, वेगळेंच आसा जागो वांटता आसतना. हें सगळें आमकां आतां एक कानून हाडचें कितें जाग्याची वांटचें आनी उत्तराधिक पळोवन ताचें म्हणटा ते सगळें एक कानुनान हाडूंक प्रयत्न करतात. पूण तुमी एवढो सांगिल्ले प्रमाणे एकल्याक रुसोवंक आसा आनी एकल्याक रुसना आसा उरोवंक आसा. कित्याक म्हणल्यार सगळ्यांक येता आतां आमच्या हातूंत भारतांत साबार उंचले वर्गाचे जाती आसात आनी केळा जाती म्हणटात सकयली जाती आसात. तशें म्हणटा एकल्या जाती एका जातीन आनी एका जातीच्या कानुनाक आतां हे जे पडत वा सकयल्यान वयल्या कानुनाक वयर आसल्या सकयल्या खंडीत येचें ना ते जाल्यार म्हणटा थंय घुसपोट जावंक आसा सगळ्या आमच्या देशांत. कित्याक म्हणल्यार आमचो भारत व्हडलो राष्ट्र आनी विविध आनी कितें इवन संविधान आमच्या सगळ्या संवसाराचें व्हडलें संविधान आमच्या भारताचें आसा अशें प्रास्त आसतना आनी आमचे विविधता म्हणजे साबार जातीचो लोक संभ्रम आचरण सगळी आसता आसतना सगळ्यांक एकत्र आजच्या सत्रे पोंदा येवन राव आम सांग भोव कश्टान जावंक आसा. देखून हें स्वतंत्र पूर्व तावन चलोवन आसा, आजय चलोवन आसा, आज म्हणसर हें तर्काक आयलां. देखून हें येदोळच्याक तें कितें तें सवाल ताका जाप मेळोवंक जावना. देखून तें हांवें सांगलें तें आर्थिक 4.5 तें दवरलां, गरज पडल्यार गरज पडल्यार हें जारी एक आडयेत म्हूण सांगून आसा, हाडूंक ना. तातूंत परत मुख्य जावन स्त्रियांक तांच्या धर्मांत, आतां आमच्या क्रिस्तांव धर्मांत आमच्या क्रिस्तांव कितें आमकां कानून दिलां, क्रिस्तांव धर्माक म्हूण सांगून कानून दिला, मुस्लीम धर्मावर कानून दिला, तातूंत जर तर एका वैयक्तीक व्यक्तीक तातूंत जायना म्हूण जाय जाल्यार परत ते कोर्तीक येवन ताचे तावन ह्या आर्थिका तावन तांणी कितें तांणी सवाल करयेत आनी कोर्ती तावन तांणी विचार करून तांकां तांकां जावप सोदून काडयेत असलें मात्र आसा. पूण हें जराल रितीन करयेत म्हूण सांगून जावना. देखून हें आतां कितें कानून रुपाक हाडल्यार उपरांत सकडांक एकच रीत जाता. वय हें पूण कितल्या रितीन यशस्वी जायत म्हणल्यार एक सवाल. कित्याक म्हणल्यार आमी उत्तर भारताक अशें अशें गेल्ल्या वेळार एका ईशान्य भारताच्या एका राज्याक गेल्ले आमी, थंयसर थंय वता आसतना ते काल म्हणाले म्हण सर तांचे लोक आसात तांकां काल म्हण सर सुप्रीम कोर्ट तो आनी पुरो तेत तांचे ल्हानशे काले पंचायत आनी चलता पळय तांणी सांगलें अंतीम. आनी खंय एक दोळे एक्सिडंट जाल्यार तांणी पयलें पळोवन काले म्हण जाल्यार हें वाहन भायल्या राज्यांतून आयिल्लें गी ह्या राज्याचें म्हणून ते एकादोळा वाहन भायल्या राज्यांतून आयलें जाल्यार तो सारको जाल्यार सुकूत तांचे प्रमाणे असले एका परिस्थितींत म्हळ्यार आमच्या देशांत आदिवासी लोकांनी पुरो मस्त आसा तांचे रिवाजी आनी पुरो ते सुरू जावन आयिल्ले एक तर हें कानून हाडून तांकां पाळ म्हूण सांगल्यार ते कितलें पोंता पावत म्हणलें एक सवाल. कितें जावन दी ताजे ताजे सांगताच म्हजे मती घेवचें. आतां ह्या कानुना वरवीं सगळ्यांकी हें लागू करूं जाता की ना म्हणल्यार सवाल एक, पूण जाल्यार कांय एक बरेंपण जावची साध्यता गी. कित्याक म्हळ्यार आमी पळयता फाटल्या वर्सांनी ह्या राजस्थान आनी हरियाणाच्या त्या गडी प्रदेशांत एक पंचायत आसा, काप पंचायत म्हणटात, थंय कालें जालें जाल्यार तांचे तीर्प ते सगळ्या कोर्तीच्या तीर्प प्रास चडीत खंयच्याय सरकाराक तांकां एक कंट्रोला काडूंक आनी परत बारीक कश्ट तांकां कित्याक म्हणटा ते तितले पावरफूल आसात, सरकार तांकां आपोवंक भियेता. आनी सांगत आसा आनी एक धर्म आमी पळयता काल म्हळ्यार 3 फावटी तुका सोडटा म्हणचें आनी सोडचें त्या स्त्रियेक थंयसर कांय हक्क आनी प्रास आसना. असलें कानून हाडले वरवीं थंयसर तांकां कश्टांत आसल्या लोकांक एक उपकार जावचो ना. हांवें म्हणल्यार हें UCC civil code हाडचें म्हणटा आसतना साबार कितें टीव्ही चॅनलांची संभाशणां आयकलीं, तातूंत एक तातूंत म्हणटा कितें म्हणल्यार थोड्या राज्यांक येदोळूच ह्या कानुनांत एक्झेम्प्ट करचें, भायर दवरता म्हूण सांगलां म्हणून, म्हणजे ते अशें हांचे कितें तोंडा उतरांनी तांणी ह्या कानुनाचो विरोध वयच्या पयलें म्हणजे येता आसतना हे कितें आदिवासी लोक म्हणटा आसतना सगळो राज्य एक जावन येता. हांगा आमी कितें म्हणजे हांव क्रिस्तांव म्हणल्या खातीर हांव एक क्रिस्तांव धर्माचे न्ही थोड्यांनी मेळोवन सांगता मेळोवन हे विरोध म्हण दाखोवचे, थोडे मापल्यान दाखोवचे, तशी न्ही. थंय आसा आतां कितें मणिपुरान कितें जालें थंयसर एक पंगडाचे पंगडाचे वयर हल्लो करचो आनी कितें तांचे उलपावचें जिवेश मारचें हें सकट चलता. तशेंच हे सगळो आतां नागालँड सगळो एक एक राज्यत विरोध दाखयता आसतना तांकां थंयसर कांय करूंक जायना. तसल्या आतां नागालँड तले थोडे थोडे राज्यांत येदोळूच सांगलां की म्हणजे तुमकां ह्या UCC ह्या कानुनाच्या पोंदा तुमी येवंक येनात, तुमकां भायर दवरता म्हणून आनी थोडे आसात. देखून दीस वेता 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 हे तर्क जावनच आसात आनी विरोध पण जावनच आसा. हे जावन आसता आसता आसतना आं हे तांची मेजॉरिटी पळोवन तांचे लोकांचे मेतेरपण सांगता एकच उद्देशा खातीर सगळे लोक सांगता मेळटा आसता म्हणटना तांकां मात्र एक्झेम्प्ट करचें, भायर दवरचें. कशें जम्मू आनी काश्मीर पयलें 370 आर्थीक 370 370 ते तांकां ते अन्वय जायना ते कशें हें आसलें तांकां एक खंयचें आसलें तांकां एक त्या कानुनांतून वेगळेंच तांकां सेपरेट कानून म्हणून दुसरेंच कानून म्हणलें आसलें, पूण आतां तेंय कान सोडलें. तशें तशें थोड्यांक मात्र अशें आतां भायर दवरचें सांगचें आसात. आनी तुमी म्हणलें थोडे हातूंत कितें तांच्या पंचायती काडटेन कितें तीर्प दितात उलपावचें, आतांय तें आतां आमी कन्वर्शन म्हणचें तें हाडलें. आतां हाडले उपरांत सगळ्यांक एकत्रीत ती तांणी खाले दोळ्यांक दाखोवचे खातीर मात्र तांकां आतां सांगचें तांचोच आतां उंचले जातीचे तांच्या हातांत अधिकार आसा. आतां खंय गेल्यार तांच्या लोकांनी कालें केल्यार लोकांनी जर स्ट्रायक केलें या लोक रोडाक देंवलो मार्गाक देंवलो आनी प्रतिपादन केलें म्हणटा ताका भितर व्हेलें दाखोवचें मात्र. उपरांत ताका थोडे वर्सांनी कांय आमकां जाय जाल्लो दाखलो मेळोना देखून ताका सोडचें भायर. हें चलून आसा. आतां पोरूं मध्य प्रदेश कितें जालें, एका अधिकार आसल्या व्यक्तीन आनी एका दलिता वयर मूत घालें, तो ताच्या आंगार मुतलो. आतां व्हरून गेल्यात कितले तेम कशें चलता ना. तेंच आतां आमी जर आमचेंच आमी कानूनबद्ध जावन आमी आमचे मत प्रचार केल्यार धर्म प्रचार केल्यार आतां आमकां मतांतर म्हणलो बिल्लो दितात. तेंच कितें त्या धर्माच्यानी तांचो संको चड आसा म्हणल्या खातीर आनी तांचे वयर कितेंय सांगल्यार हांकां तुमी आतां सांगलें तांचे वयर तांकां तांचे हात घालूंक तूं भियेतात तसल्या धर्माक तांणी कितें केल्यार हांकां मारायकार जाता म्हूण सांगून तांणी घालून करचें घर वापसी असले शब्द मात बदलूनचे बदलूनचे पूण करची क्रिया एकच. वय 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 क्रिया एकच पूण तांणी शब्द मात बदलूनचे म्हणजे कानून रितीन हांवें केलां म्हणचें. हां अशें ह्या रितीन तांणी नांवां दिवन ताका ह्या कानुनान अशेंच येवंक पुरो म्हणजे हे कानून आयिल्लेंच तांणी केल्यार अशें कितें आमचें हक्कन आमी करचें आनी केल्यार आनी चूक केली हांकां जैल आनी हांकां शिक्षा जायचे हांकां दंडन जायचे हे सगळे रितीन कितले आमच्या धर्माच्या आतां आमी अल्पसंख्याक लोकांनी कश्ट पडत कश्ट पडटात. आतां मुंदर तुमच्या लागीं सांगचें जाल्यार आतां हें कानून येत जाल्यार तुमकां कांय अशें भोगता की आमकां क्रिस्तांवांक खंयच्याय म्हणी रितीर आमकां कांय कश्ट चडचे आसात की या कांय बाधक जावचे आसा म्हूण कांय भोगता की तुमकां हें कानून येत जाल्यार? खंडीत जावन येत. कितें म्हळ्यार ह्या कानुनाच्या सकयल आतां आमचें सांगचें आतां आमी कातोलीक. आतां कातोलीक म्हणटा आसतना आमी एक संस्कृती हांगा पाळण आसा पडियाळांत ह्या आमच्या ह्या रितीर ह्या राज्यांत. आतां कर्नाटकांत आमी सगळी भास इल्ली दुसरी जाल्यार एकत्रीत आतां दुसरी आतां म्हणलेली कातोलीक आसा सगळी ते एकत्रात सकयल येतात सगळ्यांनी एकत्र येत थंय आनी हांगा सगळ्यांनी पाळीचे म्हणटना आमकां कश्ट जातात. सगळे भारताक एकच कानून म्हणटा आसतना ते धर्मा धर्माच्या मदें कितें येदोळच्याक त्या त्या राज्यांत त्या त्या रिती प्रमाणे कानुनाचें हें करतले पाळटले. आनी आमचो उंचलो कितें आमच्या राज्याक एक हायकोर्ट म्हूण आसा आनी थंयसर तीर्प जाता आनी तेंच समा आसल्यार सुप्रीम कोर्टात तेंच उखल जाता या चूक आसल्यार तेंच तांकां बरें दिसना ते ताचे विशयांत थोडे रितीचे इल्लेशें बदलावन आनी एक थंयसर न्याय करून दिता. आतां हे सगळें एकत्र जालें जायत जाल्यार जर आमकां सगळ्यांक एकच रीत रिवाज पाळीचे म्हूण जाता. आनी आमचे जावन तरी आमचे क्रिस्तांव हांगाची हांगा चलचे रितीची खाजरां थंय रिती चलची रिती खाजरां आनी सांगा आमची आस्त आमचे क्रिस्तांव धर्मा भितर आमचे उत्तराधिकपण आमी वांटून दितात आमकां जावचे कश्ट. आनी आमचे हांगासर आमी आतां जर तर कुटुंबाक एक भुरगें ना आनी तांणी आनी एका भुरग्याक एडॉप्ट करचें दत्तू घेवचें म्हूण सांगता आसतना थंय जावची रीत आनी हांगा जावची हे अरी एक तफावत जाता सगळ्या आमच्या राष्ट्रांत एकत्र रीत हाडटा आसतना प्रमुख जावन आमी क्रिस्तांवांनी इल्ली आपल्याक चड चड रितीन आमकां तंत्र येवन येतात कित्याक उरल्यांकी तांकां येतात तांची व्हडली वयली जात आनी सकयली जात आनी तांचे भितर मस्त पंगड आसा तांच्या भितर. पूण तांकां कांय भायल्यान कांय कितें म्हणल्यार व्हडल्यान तांकां मार पडले दिसचो ना कित्याक तांचे सरकार लोक आनी अधिकारी आनी सांगतात राजकीय मुखेली चड तांचे आशिल्ल्यान तांचे वयर चड दबाव घालचे नात आमचे वयर चड दबाव घालतना आमचे तोंड आमकां दित. आतां निमाणें सवाल पूण आमच्या वीक्षकांक कळच्या खातीर आतां हें काल म्हणटा जाल्यार कानून आयोगान असले एक लोकां मुखार दवरला तुमचे अभिप्राय सांगा म्हणून. पूण हें कानून येजे जाल्यार आनी तो कसले पुरा हंत आसात कसली पुरा प्रक्रिया आसा? आतां पयले सुवातेर एक कानून तांणी येदोळ सांगलें करडू प्रती एक ड्राफ्ट करून तांणी ते बिल जावन तांणी कितें पार्लिमेंटान दवरूंक आसा थंयसर बहुमतीन ते तांणी घेवंक आसा. बहुमतां मेळ्ळ्यार ते उपरांत ते कितें अध्यक्षक आमच्या प्रेजिडेंट दवरूंक आसा आनी तांच्या ओपिकेंत ते कानून जावन बदलता. देखून हे आतां खाली आमकां प्रस्तापाक मात दवरला तुमी पळया चिंता उपरांत तुमची तुमची सलाह सुचन दिया ह्या रितीर आतां आसा. कशें आमी एक मिटींग करता आसतना आमी एक सभा आपयता आनी म्हणटा अलेले आमी चिंता पाठयला आनी उपरांत अले कितें कशें आमी मुखार वशी येता सांगून एक आमी कितें एक खाम या कितें एक आमी घेता आसतना आमी कशें लोकां मुखार दवरता तशेंच तांणी ह्या सगळ्या भारतीय प्रजे मुखार दवरलां आनी सर धर्माच्या आनी समुदायाच्या लोकां मुखार दवरलां. तुमचे अभिप्राय सुचन दिया म्हणून. ओके हे खाली दोळ्यांक माती घालचे खातीर दवरलां जावंक की पुरो सगळ्यांनी चड लोकांनी हाचे विशयांत विरोध करूं ना देखून आमी हें जारी काडटा सांगून तले तीर्प दिवंक की पुरो आनी तांणी मंडन करूंक की पुरो ड्राफ्ट करून ना तर ड्राफ्ट या करडू प्रती आमचे मुखार दवरल्यार आमचो आमी गुंडाय आमी समजता आतां दवरूं ना देखून आमकां ताची गुंडाय रुंदाय कितें आमकां गोत्तू ना देखून आमी त्या विशय तर्क करूंक वचना खाली हाडटा मात कळना लास्ट आखरेचे घडये तक्षण दवरून तर्का चड अवकाश करून दिनासतना तक्षण ते कानून जावन रुपीत करूंक की पुरो कित्याक म्हणल्यार आतां ह्या सरकार परवां आनी घेतली आतां एक वर्स आसचें एक वर्सा भितर हें करून सोडूंक काही प्रयत्न करतात जावंक की पुरो देखून हें जाता पर्यंत आमकां अशेंच अशेंच जाता म्हणलें आमकां निगंट जावन कांय सांगूंक जायना. हांवें निमाणें सवाल म्हणलें पूण आनी तूं मुखार वचचें जाल्यार आतां चिंत्या हें कानून जावन तांणी केलें म्हूण चिंत्या कायदो केलो कानून केलें ताजे उपरांत तांणी पास केल्या उपरांत कांय तें चॅलेंज करूंक अवकाश आसा गी लोकांक ह्या कानून आनी ताज्या मागीर दुसरो खंय सरकार आयलो जाल्यार हें कानून फाटीं काडूंक साथ दिता गी जर तर लोकांक ते मारेकार जाता जाल्यार आतां आमचे गेले आयले आमच्या राज्यांत न्ही न्ही आमच्या राज्यांत हें हाडलें एंटी कन्वर्शन बील हाडलें तें आनी सांगत आस गोवा तिचें हाडलें तें आतां आनी फाटीं काडटा मुंबय सरल्या कितें म्हणल्यार लोकांचेर दबाव घालून करतात आनी लोकांक लोकांक कितें बंदडेन दवरलें तसलें बंदड हाडचें तसलें कानून हाडलां तर तें नाका जाल्यार फाटीं काडयेत. पूण हांगा कृशी कायदे भारतान सगळ्यांक कृशी कायदे हाडटा आमी सांगलें आनी लोक कितलो लोक मेलो स्ट्रायक कितले की म्हयने भर जालें आनी उपरांत ते फाटीं काडलें कित्याक म्हणल्यार आमच्या लोकांक नाका जाल्लें कानून कित्याक हाडटात तुमी म्हणून अशेंच हें जावची साध्यता आसा. जर तांणी तांचे तांचें बहुमत दाखोवन केलां पूण तांणी केल्ले तशें सगळ्या लोकांनी वळखून घेजय म्हण ना पूण बरें जाल्यार घेवयेत जायना तर आनी तूं सगळ्या लोकांक सांगता सगळ्या राष्ट्राकच मारेकार बघता जाल्यार ते परत तशेंच कुशीक दवरयेत म्हणजे हें परत तें हाका हाडटा पर्यंत हें कितें कितें कानून कितें हाडलां तें पाळिनासतना फाटीं हें करयेत. कशें आमचें आतां एंटी कन्वर्शन बील ताचेंच म्हणल्यार रीत आसा परत तें नॅक्स्ट आयलो सरकार बहुमत घेता बहुमत घेता मुखलो सरकार खंय जर दुसरो सरकार हे जाल्यार बहुमत घेता हे जाय की नाका की ते परत अध्यक्षाक धाडटात हाचे रीत रिवाज अशी अशी आसा मागीर ती फाटीं काडूंक साध्यता आसा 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 कशें आमचें एंटी कन्वर्शन बील कशें काडटा आमी सांगलें तशेंच तें कांय इल्लिगल न्ही लिगली देतात कानून रितीर देतात. Okay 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 मोगाचो न्हू आमकां जायती भिरांत आनी तशेंच आकांतांनी आसा समान नागरिक संहिते युनिफॉर्म सिव्हील कोड हाच्या विशयांत पयल्यान पयलें मस्तू समजणी नातिल्ली आनी ताज्या मागीर आणखी ना म्हूण हांव चिंता आनी अशें जाल्यार पाठताळाचेर आज आमी हांगासर संवाद चलयता आसतना फादर पॉल सेबॅस्टियन डिसोजा तो कानून पदवेदार आनी जायते विशयी ताणें आमकां आज आमच्या मतीक समजोवचे सारकें विवरून सांगल्यात आनी हांव चिंता हे हे संदर्शन ह्या संवाद जायते दुबाव आनी ताच्या मागीर कितें सवालां आसात ती पयस करूंक शकतात म्हूण हांव चिंता आनी देखून तुमच्या सर्वांच्या नांवान हांव पाद्राबाक देव बरें करूं म्हणटा. Thank you father. Thank you. तुमकां ह्या विशयांत कांय चडीत सवालां आसात जाल्यार तुमी जरूर ती विचार येता पाद्राबाक मुखार धाडटा आनी खंय गरज पडल्यार परत ते फावटी आमी संदर्शन चलोवंक पळयता आनी देखून तुमची सवाल आसा जाल्यार तुमी वॉट्सॅपा मुखार धाड येता 944982 1580 आनी तशेंच ईमेल करचें तर onilds@gmail.com. परत ते फावटी मेळटा पर्यंत तुमकां समेस्तांक की देव बरें करूं. Thank you. समज आनी सावाला. काबार जाता आसतना चडय आमचो भावार्थ सस्वा खडा तितलो भावार्थ आसल्यार कडपा सारक्या भावार्थान वाडल्यार खऱ्या भावार्थान सदां मागल्यार मागलली मेळटली मुळा सोम्यान सोम्या चडय आमचो भावार्थ सोम्या चडय आमचो भावार्थ सोम्या चडय आमचो भावार्थ सोम्या चडय आमचो भावार्थ. मोरी माईक उलो मारता आसतना चडय आमचो भावार्थ सांता भक्तांची जिणी नियाळताना चडय आमचो भावार्थ आराधन नवीन भक्तीन करता आसतना चडय आमचो भावार्थ मागणी रसार करून परातना चडय आमचो भावार्थ सस्वा खडा तितलो भावार्थ आसल्यार कडपा सारक्या भावार्थान वाडल्यार खऱ्या भावार्थान सदां मागल्यार मागलली मेळटली मुळा सोम्यान सोम्या चडय आमचो भावार्थ सोम्या चडय आमचो भावार्थ सोम्या चडय आमचो भावार्थ सोम्या चडय आमचो भावार्थ. समर्थ आणि सवला दरेका आयतारा संजे 8 वरार तुमच्या डिवाइन वर्ड टीव्हीचेर कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर फेसबुक आणि यूट्यूब चॅनलाचेर राखून रावात. तुमच्या सवालांक जापी आपणायात, दुबाव पयस करा आणि क्रिस्ती जिवीत ग्रेस्त करा.